लास्ट इयर सुभाषी रोडकार आयिल्लो आनी इन्स्पेक्शन केल्लें आमच्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएंसीचे सगळे वॉटर बॉडीज आनी शेतां सगळें चोयलें तेणें आनी एश्युरंस दिल्लें आमकां काम रोखडें घेतलो म्हूण हातीन आनी हांव खूश आसा सांगपाक आयज आमचें आतां इनॉग्रेशन जाता तें इंग कोयमावाडो हें आमचें बांय साफ करपाक डिसिल्टींग करपाक हो प्रोजेक्टाचो 6 लाखाचो क्लियर जाला. फुडें आमचें तळें आसा तें 18 लाखाचें 18,60,000 तें कितें आसा आनी पानाऱ्यांचे पासून 18 लाखाचें क्लियरन्स जाला आनी फकत तें तळें उदो भरलो आसा देखून आयज कांय करनात म्हूण उपरान करतले आमी. म्हूण आमी खूश आसात त्या लोकांचे पासत शेतकारा पासत सरकारान आदार दिला. सो आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर हॅविंग सीन दॅट एग्रीकल्चर वील बी अलाउड टू फ्लरिश. ऑनरेबल सुभाष शिरोडकर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRD बिकॉज ही नॉट ओन्ली केम ही सॉ बट ही ऑल्सो इन्श्युअर्ड इन द शॉर्टेस्ट स्पॅन ऑफ टायम तें काम जातलें म्हणून. नाल्यार तुमी जाणात कितले पाटी इन्स्पेक्शन जातात परत परत इन्स्पेक्शन जाता आनी लोकांचें कामूय जायना बट एटलीस्ट आमचें काम जातात आनी हांव खूश आसा सांगपाक ते आमी फुडें आनी काम आसात ते आमी वर्क ऑर्डर पासून हाडले आमी फुडें मागीर इनॉग्रेशन दुसऱ्याचे कामाचे पासून करतले आमी. सो शेतकारा पासत आतां तुमी पळयलें आसतले आयज न्यूज आयटम आयकले जाल्यार आमी मडगांव बाजारांत झगडीं जातात ते भायले लोक येतात आनी भाजी हिंग गोंय विकतात आनी आमगे गोंयकार आहात ते काबार जातात. सो आमचे गोंयकाराक आमगे शेतकाराक लोकल आहात ते सपोर्ट केल्यार आनी प्रॉम्प्टली इन टायम सपोर्ट केल्यार सगळें बरें चलता. इवन हांवें असेंब्लीन काडलोले की सबसिडी आहा ते टायम टू टायम फारीक करपाचें आनी टायम टू टायम फारीक केल्यार लोकांक हे हातीन पयशे येतात दुसरे सिजनांत दुसरे हे आहात तेन्ना करपाक टायमान पयशे आसात मोडपाक आनी दिसपेस करपाक आनी मागीर जोडपाक. सो आय अर्ज द गवर्मेंट इवन द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट टू मेक श्योर दॅट ऑल दी सबसिडीज कम ऑन टायम एन्ड द फार्मर्स कॅन कंटिन्यू टू लिव फॉर देअर सस्टेनन्स एन्ड फॉर प्रोमोटींग एग्रीकल्चर इन गोवा. केरकर फार्मर्स फ्रॉम ऑल्दोनचो जायतीच वर्सां ल्हानपणासून आवय बापायन म्हाका हांगासर शेतांत कशी करपाची ती शिकयल्ली आसा आनी आतां पळोवंक गेल्यार मातशें खूब चेंजीस जाले आनी ती जाणटी ना आतां भुरगीं फुडें सरनाच करपाक तेन्ना म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा गोवोरमेंटा कडेन की एग्रीकल्चर्स आसा ती कॉलेजी तयार करच्यो भुरग्यांक इटानसून एग्रीकल्चरची ओडीक दाखोवची आनी जे आमचे एग्जाम्पल दिता जेन्ना म्हजो भुरगो SSC पावलो तो विचारता तेन्ना म्हाका रोपे कशें लायतात कित्याक हांव फार्मर्स आसून आनी आमगेर कासून ते शेतान पावनासले आनी आजुनूय पावना आनी हांव सांगपाचें म्हळ्यार म्हाजो आजो काश्टी मारून शेतान काम करतालो म्हाजो बापूय चेड्डी घालून काम करता आनी हांव आतां पेंट घालून म्हाज्या भुरग्यान म्हाका आन्सर दिले की आपूण सूट आनी बूट घालून काम करतलो कित्याक हांगा म्हणलो हॉटेलां जातलीं घरां जातलीं आनी एग्रीकल्चर उरचें ना हें ताका लागून गोवोरमेंटान कितें तरी हाचेर एक्शन घेवची आनी जे शेतकारांचें जें आसा भुरग्यांक ताचेर कितें तरी उपाय करून हें भुरग्यांक मातशें शेतकाराच्या हितून उडून भितून हाडचें. थँक्यू. ओके कुठलं सर सो बेकार
Everything was a ground.